की हे लोक असे NGOs असे करतात असे म्हणून जेन्ना तो म्हणटा बरी गजाल देर से आये दुरुस्त आहे म्हणटा पळय न्हू ते हे खरें म्हणलें जाल्यार खूब पयलीं जावपाक जाय आसलेले कितले तरी लोकांची अशे कंप्लेनी NGO म्हणून शेत मारून कंप्लेनी गेल्ली आसतना सुद्दां ह्या चीफ मिनिस्टरान कांयच एक्शन घेवंक ना आनी तो जर आतां जर NGOचेर अशी एक्शन घेता जाय वेल हांव जाल्यार म्हणटा बरी गजाल की अशें तुमी करपाक जाय हे जे पळय अशे चमचे आसा थोडे NGO म्हणून शेत मारताले हे तेंचेच हे ह्या चीफ मिनिस्टराचे तेज्या मिनिस्टराचे त्यांच्या मिनिस्टरांचेच हे कितें म्हणटा पळय नाचरे आसलेले पळय ते तेंची भली बिगत तेंच्यांनीच तांकां तयार केला आणि हे असले सगळे नाका जाल्ले जाला आणि आज जावप कारण ह्या मिनिस्टरांक लागूनच म्हणल्यार NGO करताले मे बी कित्याक म्हटलें तर ताणें आमचे एकट्याक तरी कोणाक 10 रुपया आमी म्हणजे कोणाचे खंयच्या तरी बिल्डिंगेचो आमी फोटो काडला आणि तेजे हांवें जर गव्हर्मेंटाचेर न्हू डायरेक्ट केस घातलेली आसा स्पोर्टाचेर घातल्या आमच्या कालवाजाच्या बिल्डिंगेचे घातलेले आणि CR जळाचे वास्कोच्या हेतून स्पोर्ट हेजे ते घातलेले आसा हांवें स्वता म्हाजी NGO रजिस्टर आसल्या कारणान हांवें ह्यो केसी घातलेल्यो आणि बेनिफीट म्हाका काय ना लोकांक बेनिफीट जावपाक जाय हे हांवें केल्लें आज NGO म्हणून नांवान NGO काय आसना वॉट इज द मिनींग ऑफ NGO नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन ह्या NGOचो जर तांकां मतलबूच खबर ना जाल्यार फायदो कितें आनी हे धागे बांदली कोणाचे हे हेजेच सवंगडी न्हू हे चीफ मिनिस्टराचे आनी तेच्या मिनिस्टरांचेच हेंच्यांनीच रचलेले मनोहर पर्रीकारान मरे RTI मागपाक लागून 2 जाण मनशाक फुडें काडलेले RTI म्हणपाक 2 जाण मनशाक फुडें काडले आनी शेवटी RTI मागून ह्या लोकांचे फोडून घातले आनी तेच लोक मागीर सरकाराचेर सुद्दां चडलेले हे लक्षांत दवर उगडास दवर म्हणून हे लोक आमकां खंय तरी फोडोन घालपाक लागून कित्याक हांव लोकांचे उलयता बरें उलयता कितें तरी इश्यू सरकार रॉंग करता ते हांव मांडटा म्हणून असल्या लोकांक हेणेच ह्या प्रमोदान आनी हेच्या मिनिस्टरान फुड्यान हाडलेले आसा आनी आज तुका खंय तरी चिमटो येयला म्हणून तूं आमच्या सारके रजिस्टराक उलयता 3 फावटी कॉन्सुलर हांव वास्कोन 3 फावटी कॉन्सुलर तरी आसतना आमी लोकांक न्हू थंयसर आमी पळय कितें करता म्युनिसिपाल्टीन बी केला वास्कोच्या लोकांक जग जाहीर आसा आमी कोणाचे केन्ना पयशे घेवन हांव जेन्ना चेअरपर्सन जालें म्हजे कॅबीन अशे उक्ते आसताले अशें धापून ना मॅडम बिजी आहा ना सर बिजी आहा असलें हांवें केन्ना करूंक ना म्हाजें कॅबीन उक्तें दवरलां आनी जेका कोणाक म्हाजे कडेन येवपाक जाय डायरेक्ट तेंच्यांनी येवपाचें पिवन दारार कोणाक दवरूंक ना तें ही कपोसता तारा केरकारान केल्या आनी आज तूं हे आमचे NGOची बरी गजाल वच तूं गोंयेर आमकां गरज ना कित्याक आनी पळय हेच्या पयलीं सरकारान म्हाका भंय ना जेणे खाल्ला तेका भंय आसतलो आनी जेणे केला तेका भंय आसतलो म्हाका भंय ना एक सांगता हेच्या पयलीं सरकारान म्हाजो मोबायल ह्या पुलिसान म्हाजे लोकेशन काडून दिले ते असल्या लोकांक नाका जाल्या लोकांक हे सरकार न्हू हेणेच न्हू ते लोकेशन काडून दिले अजूनय बी केन्ना म्हाजो मोबायल टॅप जायत आसता लोक हांव खंय वयता कोणा कडेन उलयता हे अजूनय सरकार करता कित्याक म्हाका खंय तरी घुसपून दवरपाक हांवें असली फालतूगिरी करूंकूच ना हे तुमचेच मनीस हे तुमीच पोसलेले मनीस तुमी आदार दिल्ले मनीस आनी हेका लागून हे अशें जाल्लें आसा म्हाका येयलो आनी म्हाज्या घरान सगळे चौकशी केली म्हाजे सगळे कॉल डिटेल काडले आनी म्हाजे कोणाची हे आसा ते सगळे हांवें एका खातीर दुसऱ्यांक सुद्दां प्रॉब्लेम जावं शकता पळय प्रॉब्लेम हांवें कांय करूंक ना म्हाका प्रॉब्लेम काय ना हेच्या पयलीं सुद्दां सरकारान म्हाजे खूब फावटी मोबायल सगळे चॅक केला म्हणजे म्हाका हांव कोणा कडेन उलयता कितें उलयता करून म्हाका त्रास केल्लो आसा पण हांव कोणाच्या बाबतींत कोण म्हाका इतलो बॅकींग दिता अशें म्हणून केला म्हाका बॅकींग दिता तो परमेश्वर उगडास दवर त्या देवान म्हाका इतली बॅकींग दिला म्हणून हांव आज आसा